मये मतदारसंघात 6वो रस्तो सुरक्षा आठवडो मनयलो। रस्त्यार जावपी अपघात कशे रितीन टाळू येता तशेंच गाडी चलयतना कसल्यो गजाली लक्षांत दवरच्यो ह्या बाबतींत जागृताय जाली। ह्या वेळार सांखळेचे आमदार प्रमोद सावंत, दिवचलचे आमदार नरेश सावळ, विरोधी पक्ष फुडारी प्रताप सिंह राणे आनी हेर मानेस हाजीर आशिल्ले। RDX गोवा खातीर यशवंत परब। road safety week, and what's on. And then next year again we follow the same thing. Now you must remember the last 2 years there were nearly more than 300 people on the road accidents in Goa. आपल्या करपाक जाय जाल्यार खंयच्या पद्दतीन चलोवपाचें तेणी ठरोवपाचें। थोडे जाण चूक नासतनाय मारता, थोडे जाण दुसऱ्याक मारता, बट हांवशातली गजाली खबर आसा आनी एका खुबश्यो गजाली ज्यो आसा पळय न्ही एका आमी रिस्पॉन्सिबल आसा। आमी जे म्हणटा की ट्राफीक रूल वायोलेट करता, आमी ड्रंकन पियोन गाडी चलयता, ओके, आनी वेगवेगळे प्रकार आमी करता। त्या खातीर आमी स्वता त्रासान पडटा आनी दुसऱ्याक त्रासान उडयता। पूण म्हाजें म्हणणें हांव ट्राफीक डिपार्टमेंटाचें अभिनंदन करता, ते अवेरनेस करता। लॉ मेकर्स लॉ करतात, लॉ फॉलोवर्सांनी ठरोवचें लॉ आमी फॉलो करपाचें काय ना तें। तांच्यांनी कितलीय फायन मारली 100 रुपया आनी 200 रुपया म्हणून फरक पडना, कारण ते कितलींच वर्सां जालीं फायन मारता, 100 रुपया काडटा आनी दिता, हे घे म्हणटा तूं चल। ते बाबडे कितें करपाक फायन मारल्याच्या पली कडेन तांकां कांयच प्रकार ना। त्या खातीर म्हाका दिसता